मोगाच्यानं तुम्ही खंयच्याय कश्टान आसा, नश्टार आसा, खंयच्याय दुखीन आसा. जर तर 38 वर्सां कश्ट लेका मनशाक जेजू जावन पळोवन ताका पुनर्स्थापन करता तर म्हाका न्हय तुकाय सर्वेस्पर आज सांगता म्हज्या पुता म्हज्या धुवे हे क्रिसमस तुज्या जिवितांत जावं दी एक पुनर्स्थापनाचें एक फेस्त. सैतानाक आमकां आसल्या कडेच आसलें पळयल्यार बारी खुशी. ताका सकयल घालीचें म्हणून ना, सकयल घालूंक प्रयत्न करता तरी पूण सकयल घालीचें समज ना, मुखार वचनातल्यार पुरो. पेद्रोक आनीक उरले अशें सांगीत आनी सांगलें तुमी जेजूची शुभवार्ता पासार करनाकात, वो कशें रावा तुमी हांगासर जियोवच्याक आमचे कांय आक्षेप ना, आसले बरें आसच्याक आक्षेप ना, मुखार वचनाकात. लोकांक त्या फारावाच्या हातांतले सुटका जायचें म्हणलें आसलें जावंक पुरो, पूण समृद्ध जावन भायर येचें म्हणलें तांकां खंडीत नासलें. कश्ट सकाळीं जावन रात वरें काम दिता त्या खातीर कश्ट रावचें म्हूण आसलें शिवाय तांकां त्या परिस्थितींतून भायर येचें म्हणलें खंडीत मौन नासलें. कित्याक म्हळ्यार ते वाटेर वता आसतना तांकां खाण जेवण सोमा मेळना त्या वेळार ते म्हणटाले आमी खाल्याक हांगा आयल्या आमकां थंय बरें खाण जेवण मेळटलें, आमी थंयच वचूंक तयार आसा. आज आमची परिस्थिती अशीच आसा मोगाच्या न्हू. आमी आज मुस्तुबडींत आमकां मनशां आसात, म्हज्या बोवारी तो आसा हें आसा वो आसा हें आसा मुस्त जाणां आसात, पूण तुका जिवितांत मुखार वचूंक सहकार दिवचे कोण आसात गे म्हणल्यार सवाल. त्या खातीर उरल्या नवांक खोडाची पिडा गुण जाल्यांक बरो, आनीक पिडा येताना ताका देव काकूळ दाखयचें म्हणून ना, पूण ह्या मनशाक जेजू म्हणटा तूं तुज्या भावार्थान बरो जालोय. आज तूं खंयच्याय परिस्थितीर तूं आस मोगाचो न्हू, पूण जेजू तुका पुनर्स्थापन करता आसतना, जेजू तुका तुजे थंय तुका बरो करता आसतना, तो करता आसतना धोडत्यान आशिर्वाद जाताय. आज तूं रावल्या कडेन रावनाका. त्या कोटकारांनी सांगलें वसा तुमी म्हणून, त्या 38 वर्सां जावन गूण जाल्ल्या की सांगलें वो सांगात हांव, नाल्यार तूं थंयच रावून परत तेंच्या एट्रॅक्शन जायनाका. हर एकल्यांक म्हूण जेजून सांगचें मुखार सन तुमच्या जिवितांत वसा. Sosna, sosna, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, आराधन तुका सौम्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू, आराधन तुका मोठ्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, आराधन तुका पवित्रत्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रत्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका
तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता हालेलुया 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 organ samya glab samya महिमा samya वंदन samya हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We glorify you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeswe आराधना, यीशुवे वंदन, यीशुवे स्तोत्र. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी म्हज्या बोबे सोताळो ऐकून घे म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा तुज्या लागीं हांव प्रार्थन करता सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय खोट्या मनशाक तुज्या लागीं ना आसरो पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां तुजे थंय आसरो सोदतात ती संतसतली सदां काळ ती उल्हासतली तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलो तांचो आनंद नित्यवंत मनशाक सर्वेस्परा तूं आशिर्वाद दिताय एके डाली भाशेन तुज्या कृपेन ताका वेडो घालताय कीर्तन 5 आनी ह्या कीर्तनाचे थोडे उल्लेख मागण्या रुपी ह्या घडये सोम्या मुखार आमी दवरले ही घडी बर आमची दिश्ट त्या सोम्याचेर आमी लावया जेजूचे मुखामळ आमी पळोवचे प्रयत्न करया जो सुवंजेलाद्ये 3 वळ 16 आमकां सांगता देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो आमचो नाश करच्याक न्हय बगर आमकां सासणीक जिवीत मेळच्याक आमकां सासणीक जिवीत मेळच्याक आनी त्याच जेजूच्या येण्याक भोवलाक्षिली तयाराई आमी करून आसा अद्वेंताच्या काळाच्या निमाण्या दिसांनी निमाण्या वेळार म्हणले परी आमी आसा सोम्याच्या येण्याक आयती रावंक जाय म्हणले चिंताप हो काळ आमकां परत आनी परत विविध वाचपा मरिफात विविध पवित्र पुस्तकांतल्या व्यक्ती मरिफात आमकां दिवनच आसा तसो सोम्याच्या मोगाचो संदेश स्वीकार करच्याक आमकां आमी आयती करून आसा ह्या घडये तसो सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी दवरनासतना आमच्या काळजांत तावन तसो सोम्याक आमी स्तुती करच्याक मुखार सरया ताचें आराधन करच्याक आमी मुखार सरया समेस्त आमी बसया
आणि ह्या घडये हे स्तुतिगीत गावंक आमी मुखार सरता आसतना तसो सोम्याचो मोग आमच्या काळजांत आमी अनुभव केलेलो उगडा आसा काडूंक तसो सोम्यान आमकां बसयलेलें सासणेक जिवीत तो आमकां दिवंक ह्या संवसाराक येता म्हणली ते संतोष आनी दादोसकाय अनुभव करून आराधनाच्या भोगणांनी तस सोम्याक गिता मुखांतर स्तुती करूंक आमी मुखार सरया. Pan Sanko 133 Nura Motamuru. ಎಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಮಾರ್ಗವ ತೋರಿದ ಗುರುವು ನೀನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಮಾರ್ಗವ ತೋರಿದ ಗುರುವು ನೀನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಸತ್ಯವ ಅರಿತು ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಣುವ ಭಾಗ್ಯ ಕಾಣುವೆನು ಸತ್ಯವ ಅರಿತು ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಣುವ ಭಾಗ್ಯವ ಕಾಣುವೆನು ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಮನದ ಯೋಜನೆ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಇಡುವೇನು ಮನದ ಯೋಜನೆ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಇಡುವೇನು ಕರೆಯನ್ನು ನೀಡಿದ ಗುರುವು ನೀನು ನಿನ್ನಯ ಬಳಿಗೆ ಬಂದಿರುವೆ ಕರೆಯನ್ನು ನೀಡಿದ ಗುರುವು ನೀನು ನಿನ್ನಯ ಒಳಗೆ ಬಂದಿರುವೆ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಕೇಳಿದವರಿಗೆ ಕೊಡುವೆನು ತಟ್ಟಿದವರಿಗೆ ತೆರೆಯುವೆನು ಕೇಳಿದವರಿಗೆ ಕೊಡುವೆನು ತಟ್ಟಿದವರಿಗೆ ತೆರೆಯುವೆನು ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಎಲ್ಲೇ ಇರುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕುತ್ತ ಬಂದಿರುವೆ ಹುಡುಕಿದವರಿಗೆ ಸಿಗುವೇನೆಂದು ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ನೀನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ सोम्याचे हजरपण आमचे मते आमी बघचे प्रयत्न करया. Let's feel the presence of Jesus amidst us. ताचे वेर आमची दिस्त आमी दवरया ह्या घडये. लुकासो एवंजेल अध्याय 3 स्नान दातार जुआंवचें आपोवणें जे कितें इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत बरयलेलें आसा आमी ह्या रितीन आमकां वाचूंक मेळटा. लुकास एवंजेल अध्याय 3 वळ 4 आनी मुखार अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा हरयेक फलकें भरतलें दोंगर वा पर्वत तगसून हाडटले वांगटे तिंगटे रस्ते नीट जातले कर्कट वाटो सफाई जातल्यो आनी अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें.
स्नानदातार जुआवनो मेस्सायाच्या येण्याक आयती रावन आसच्या लोकांक दिल्लें आपोवणें पवित्र पुस्तकांतलें आमी आयकलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. स्नानीक जुआवनो लोकांक हें आपोवणें दिल्लें आनी हो अरण्यांतलो ताळो जावन आसलो स्नानीक जुआंव. आनी लोकांक ताणें आपण दिल्लें एक नवी वाट तयार करा, रस्तो नीट करा. जेजूच्या काळार वा ताच्या पयलें रायांची राजवडकी चलून आसली आनी ह्या वेळार राय पयन करता आसा तर वा पयन करूंक आयतो जाला तर त्या काळाचे राज रस्ते कितें आसात ते सगळे सारके करचो वावर बरान चलतालो आनी ह्या मरिफात रायाचें पयन सुगम जावच्या खातीर वाट बरी तयाराय करची रिवास वा दस्तूर आसली. आनी हेंच चिंताप मुखार दवरच्या मुखांतर स्नानदातार जुआंव मेस्सायाच्या येण्याक आयती रावंक आसच्या लोकांचे जिवीती असंच बरें करी जाय. वांकटे तंकटे आसले ते रस्ते नीट केल्ले बरी म्हजें आनी तुजें जिवीती नितळ जावंक जाय, नीट जावंक जाय. सुम्याच्या येण्याक आयती करचें तसलें जिवीत जावंक जाय म्हणलें चिंताप ह्या उतरां मरिफात आमकां समजोवचे प्रयत्न करता. अद्वेंताचो काळ आमी जेजूच्या येण्याची लागशिल्ली तयारी करत आसतना आमचे भितर एक दिश्ट लावचे प्रयत्न करूंक ही उतरां आमकां आपोवणें दितात. टू इंट्रोस्पेक्ट आवरसेल्व्स. आमच्या जिविताचे मार्ग, आमच्या जिविताचो रस्तो कसो आसा. सुम्याच्या येण्याक लागशिल्ली तयारी आमी करनच आसा. आनी ह्या घडये स्नानदातार जुआंवची ही उतरां म्हाका आनी तुका मोगाच्या इश्टानो आमच्या जिविताची एक नवसरणी करच्याक आपोवणें दितात. सुमयेचेर आमची दिश्ट आमी लावन आसा. हे घडी आमकांच आमी विचारचे प्रयत्न करया. म्हजें जिवीत म्हणलो मार्ग कसो आसा. म्हजो राय येवसार जाला. म्हज्या रायान त्या वाटेन पयन करूंक आसा तर ही वाट हांवें सारकी केल्या गे. ही वाट रायाच्या पैनाक आसा जायत तरेनी हांवें तयार केल्या गे. वा अनेक उतरांनी सांगचे तर म्हजें काळीज म्हणली, म्हजें काळीज म्हणलें तें अस्तित्व हांवें नितळ दवरचें प्रयत्न केला गे. मगळा जेसू तुजेर आमची दिश्ट आमी लावन आसा. ह्या घडये तुजो आदार ह्या मौनपणांत आमी मागोन आसा आमचे स्तकी. सम्या आमचे जिवीत नितळ करच्याक तूं आमकां आदार दी. आमचे जिविताचे वांकटे तिंकटे रस्ते आसात ते नीट करूंक तूं आमकां आदार फावो कर. तुजे विणें आमच्यान कितेंच करूंक जायना. ह्या घडये सुम्या तुजे समोर आसची आमी हर एकली तुजका कळतिवंत मोग तुजे तावन मागोन घेता. स्नानदातार जुआंव तुज्या येण्याक आयती रावंक आसच्या लोकांक दिल्लें तें आपोवणें ह्या घडये हांव स्विकार करता. म्हजें तें आसचें उणेंपण हांव वळखून घेता. म्हजें तें आसची अस्कतकाय हांव मानून घेता. वय सुम्या म्हजें जिवीत म्हज्याच रितीच्या जिविता मरिफात वांकडे तिंकडे जाल्लें आज हांव तें तो रस्तो राज रस्तो जावन बदलूंक आशेता. मोकळा जेसू ह्या आराधनांत भाग घेवन आसची आमकां हर एकल्यांक हीच कृपा तूं फावो कर.
Gabiamo git pansen ko 93. 소명무자 tukahaw tanela 소명무자 tukahaw tanela 아스소든 두소 아이라 소명 아스소든 두소 아이라 아스소든 두소 아이라 소명 아스소든 두소 아이라 कोणालागी सोम्या ओसो आम्ही तुझे लागी आसा तुत्रा जीविताची कोणालागी सोम्या ओसो आम्ही तुझे लागी आसा तुत्रा जीविताची तुझ्या सूत्रां म्हाका पवित्र तुझे संगीराव म्हाका पावोक तुझ्या सूत्रां म्हाका पवित्र तुझे संगीराव म्हाका पावोक सोया मुझा तुका हांव ताणेला सोया मुझा तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला तुम सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जीविताचे वाटेर म्हाका सलून व्हरचो तुम सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जीविताचे वाटेर म्हाका सलून व्हरचो तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र तुझ्या कृपेन जियो म्हाका पावक तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र तुझे कृपेन जियो म्हाका पावक सोम्या मुझा तुका हांव ताणेला सोम्या मुझा तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला स्नानदातार जुआवलाकी आयिल्ल्या हर एका लोकान विविध वर्गाच्या लोकान विचारलेले एक सवाल जावन आसा तर आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय तर आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय विविध वर्गाचो लोक स्नानदातार जुआव लागीं आयिल्लो थोड्यांक साने सांगलें तुमचो दोगलो दुसऱ्यांक दिया तुमचे लागी आसले वांटून घेया सुंकागारांक ताणें सांगलें सडीत वसूल करिनाकात शिपायांक ताणें सांगलें कोणी मनशांक जुलूम करिनाकात अन्याय करिनाकात विविध वर्गाच्या लोकांक विविध रितीचे सूचन म्हणले बरी स्नानदातार जुआव दिता सोम्या मुखार ह्या घडये आमी आसा
सोम्याच्या येण्याक आयतीं जावन आसचें आमी हरयेकलें. तर आमी कितें करी जंय म्हूण तूं म्हणटाय? जेजू लागीं हें सवाल आमकां आमी विचारया एक घडीभर. वैयक्तीक सवाल हें. तर आमी कितें करी जंय म्हूण तूं म्हणटाय? जेजूच्या जिविताची प्रमुख गणितां आमी पळयलीं जाल्यार जेजू तो ताचे खातीर जियोना बगार ताचे लागीं आयिल्ल्या लोकां खातीर तो जियेलो. ताच्या सांगता आसलेल्या लोकां खातीर तो जियेलो. जेजू आज म्हाका आनी तुकाय असल्या जिविताचो संतोष घेवंक आपोवणें दिता. जेजू ह्या संवसाराक देवाचो मोग कितें म्हणलें लोकांक समजूंक, देवाची काकुळट कितें म्हणलें लोकांक समजूंक, आनी देवाची दयाळाय कितें म्हणलें लोकांक समजूंक आयिल्लो. मोगाचो संदेश, बोगसण्याचो संदेश, दयाळायेचो संदेश. आमी कितें करी जंय म्हूण तो म्हणटाय? जेजू म्हाका आनी तुकाय होच संदेश वांटून घेवंक आपोवणें दिता. मोगाचो, बोगसण्याचो, दयाळायेचो. एक घडीभर ताचो सोम्याचो आदार, ताची कृपा ह्या घडये मागोवंक आमकां आमी आयतीं करया. मोगाचो संदेश मोग करूंक सुलाभगी हो शब्द आमी परत आनी परत आयकोनूच आसता. पूण मोग सुलाभ न्ही. जेजूची उतरां आमी उगडासा काडयेत. आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. बोगसाणें सुलाभगी, बोगसाणें सुलाभ न्ही. बोगसूंक कश्ट, दयाळाई दाखोवंक थंय सुलाभ न्ही. जेजून 5,000 लोकांक वाडयल्लें, बिनमतीन भरून वाडयल्लें. हे सगळे गणितां, जायतीं गणितां आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळचीं. जेजूच्या दयाळायेचें जिवीत आमच्या मुखार दवरता. जेजूचो संदेश एक घडीभर हो संदेश आमच्या जिवितांत जियोंक गरजेचो आदार ह्या घडये मौनपणी आमी मागोवन घेवया. सोम्याचे कृपे विणे आमी कितेंच करूंक शकना. सोम्याच्या कृपे विणे आमी मोग करूंक शकची ना. सोम्याच्या कृपे विणे आमी बोगसूंक शकची ना. सोम्याच्या कृपे विणे आमी दयाळ दाखोवंक, दयाळायेची करण्यो करूंक आमी शकचे ना. सोम्या जेजू, तूं ह्या संवसाराक तोच मोग वांटूंक आयिल्लोय. तसलो मोग वांटचो क्रिस्तांव म्हाका कर म्हूण आमी मागता. तूं ह्या संवसाराक बोगसण्याचो स्पिरीत समजूंक आयिल्लोय. तोच बोगसण्याचो स्पिरीत म्हज्या जिवितांत आसा करूंक ह्या घडये सोम्या तुजी कृपा हांव मागोवन घेता. तूं ह्या संवसारांत देव कितलो दयाळ म्हणलें सत विविध कृत्यांनी दाखयलें. तेच दयाळायेची करणी करच्याक सोम्या ह्या घडये तुजी कृपा आनी बेसांव हांव आशेता. सोम्या मुखार मौनपणी आसची आमी हरयेकलीं. तीच कृपा, तोच आदार ह्या घडये मौनपणी मागोवन घेवया. पेज नंबर 143. ಕ್ಷಮಿಸಲಾರದ ನೋವುಗಳು, ಪ್ರೀತಿಸಲಾರದ ನಿಮಿಷಗಳು, ಮನವು ತುಂಬಿ ಭಾರವಾಗಿದೆ.
ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹಗಳು ಬೆನ್ನಲ್ಲೇ ಇರಿದ ಗಾಯಗಳು ಕ್ಷಮಿಸಲಾರದೆ ಮನವು ಕೂಗಿದೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನಾ ಬೆಳೆಸಿದ ನನ್ನ ಮಿತ್ರರಿಂದು ನನ್ನನ್ನೇ ತುಳಿದು ಹೋದರಿಂದು ನಿರಾಸೆಯಿಂದ ಮನವು ಅಳುತ್ತಿದೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. सुमेस्ता में दिंबी गलिया ह्या घडये आमकां समयायती करया देवाच्या उतराचो नियाळ करच्याक. पवित्रत्म्याक ह्या मत घडये आमचे मध्ये आमी येवकार करया. तो पवित्रत्मो आमकां सकत दिवन दी. तो पवित्रत्मो आमकां सत कळीत करून दी. देवाच्या उतरान जडचे व्यक्ती आमी जावच्या गरजेचो आदार तोच पवित्रत्मो आमकां ह्या घडये दिवन दी. देवाच्या उतराचो नियाळ करच्या आमच्या भावाचेर आनी तो नियाळ आयकोवच्या आम्हा सुमेस्तांक तसो पवित्रत्मो ह्या घडये ताच्या हजरपणान आमकां बरोवन दी म्हणून ह्या घडये ताचो आदार आमी गितां मुखांतर मागोवन घेवया. पाणसंको 91. मुझे तेंची पवित्र आज्ञा, मुझे तेंची पवित्र आज्ञा सदा काळजी. देवाच्या आज्ञा सदा काळजी. देवाच्या आज्ञा मुझे तेंची, मुझे तेंची, मुझे तेंची, मुझे तेंची. डोळ्या मुझ्या दिष्ट दी, जीबेट मुझ्या लगाम दे. डोळ्या मुझ्या दिष्ट दी, जीबेक मुझ्या लगाम दी. कानात मुझ्या उतरांगा, मोडात मुझ्या सनवायगा. कानात मुझ्या उतरागल, मोडात मुझ्या सनवायगल. कानात मुझ्या उतरांगा, मोडात मुझ्या सनवायगा. कानात मुझ्या उतरागल, मोडात मुझ्या सनवायगल. मुझे तेंची पवित्र आज्ञा, मुझे तेंची पवित्र आज्ञा सदा काळजी. देवाच्या आज्ञा सदा काळजी. देवाच्या आज्ञा मुझे तेंची, मुझे तेंची, मुझे तेंची,
मोचे तैची प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता पहिल्या अध्यायातावन 9वें वाक्य. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बोकऱ्यांच्या दरवटे लागीं एक थळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेसायदा म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, थोंटे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन व्हडलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ आसल्या खातीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खोशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हणून म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हजेकय पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतूळ घेवन चलतस रावलो. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगेचनो एक क्रिसमस जें कितें आमी आचरण करता, आमच्या जिवितांत एक नवी दिशा फुंकोवंक. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश जावन आसा, आदाव आनी येवेन पाताक जें कितें केल्लें, मनशाचो आनी देवाचो संबंद कितें तो तुटून पडलो, तो परत पुनर्स्थापन करच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. हो संबंद केवल भुरग्यांचो आनी बापायचो मात्र न्ही, हाचे सवें आसचें बोळ भलायकी, शांती समाधान, संतोष, समृद्धी आनी हर एका रितीर आमकां पुनर्स्थापन करच्या खातीर स्वामी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. आयचे वासाप हांव तो आयकत आसतना आमकां साबार संगती आमच्या मतीन घुवोवंक पुरो. पयल्यान पयलें उडास दवरा, 38 वर्सां थावन एकाच जाग्यार आशिल्ल्या एका व्यक्तीक जेजू पळयता. आज हांव आनी तूं साबार वर्सां थावन साबार संगतींनी आसल्या कडेनच आसा. हांव जावंक पुरो आमी म्हणटा हांव वयरी वचना, सकयली वचना, म्हजें आर्थीक परिस्थिती तशीच आसा. आनी थोडे म्हणूंक पुरो हांव संपूर्ण सलवलां, साबार वर्सां जावन हांव सलवून गेलां आनी म्हाका वयर येवची दिशा दिसतेच ना. आनी थोडे म्हणूंक पुरो हांव पिडेस्त जालां, इतल्या वर्सां जावन डॉक्टरा कडेन वचून वखद केलें तरी पूण म्हाका भायर येवंक जातेच ना. आनी थोडे म्हणूंक पुरो करचे प्रयत्न पुरो केले तरी पूण आजुनी हांव कश्टार आसा, नश्टार आसा. मोगाचें तुमी खंयच्याय कश्टान आसा, नश्टार आसा, खंयच्याय दुखीन आसा. जर तर 32 वर्सां कश्ट लेका मनशाक जेजू जावन पळोवन ताका पुनर्स्थापन करता तर म्हाका न्हय तुकाय सर्वेस्पर आज सांगता, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, हें क्रिसमस तुज्या जिवितांत जावं दी एक पुनर्स्थापनाचें एक फेस्त. आज पळयलें जाल्यार जेजू इसारतेसना खंयच्या पिडेन तूं आसाय म्हणून. जेजू सांगतेसना ह्या मनशाक
पिडेस्त जावन पळयलो म्हणून. आज ते वाक्य सांगता जेजून ताका पळयलो आनी तो थंयच जायतो काळ आसल्या खातीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो. हांगा भोव गरजेचें कितें म्हळ्यार जेजू तो पिडेस्त म्हणलें पळयल्लें न्ही. हांवें आनी तुवें चिंतचें आमचें सामस्ये कितें आसा तें पळयसय म्हणून देवान. देव पळोवन आसा. वो व्यक्ती मुखार वचना फाटी वचना असल्याच परिस्थितीर आसा. म्हाका आनी तुका सोम्यान दिसून हें जिवीत दिल्लें मोगाच्यान मुखार वचूंक आमच्या शेवटाक. मुस्तबोटी हांव आनी तूं वर्सां फाटल्यान पाड केल्यात. थोड्यांनी वर्सां तर थोड्यांनी म्हयने पाड केल्यात. सोम्या दिसूक हांवें आनी तुवें एकाच जाग्यार रावचें, एका परिस्थितींत रावचें खुशी ना. सोमी जेजो आशेता हांवें आनी तुवें सदांच मुखार वचा जाय, सदांच जिवितांत मुखार सर वचा जाय म्हणलें सोम्या जेजूची पयली आशा जावन आसा. आज हांगासर म्हाका आनी तुका उलो दिता मोगाच्यान पयल्यान पयलें आशिल्ल्या जाग्यांतून तुवें वचोंक जाय भायर. ह्या 38 वर्सांच्या मनशाक तो पळयता आनी म्हणटा कितें नव्या वाक्यार जेजून पयलें सवें वाक्य म्हणटा जेजून ताका पळयलो आनी तो जायतो काळ आशिल्ल्या खातीर आशिल्लो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो तुका बरो जावंक खुशी आसा म्हणालो. आनी उपरांत नवें वाक्य 8वें वाक्य म्हणटा जेजून ताका म्हळें उठ घे तुजें हांतोळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो, आपल्या हांतळण घेवन चलतच रावलो. त्या देखून मोगाच्यान हें क्रिसमस जावंक जाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. खंयसर आमी स्टॅग्नेटेड जाल्या हांव आशिल्ल्या जाग्यारच आसा हांव. आमची परिस्थिती आशिल्ल्या जाग्यारच आसा जाल्यार हें फेस्त जाय जेजूचो तो संदेश घेवन परत आमी पुनर्स्थापन जावन मुखार आमच्या जिवितांत वेचत आसलें एक महाफेस्त जाय म्हणून हें आमकां जेजू आशेता मोगाच्यान. सैतानाक आमकां आसल्या कडेच आसलें पळयल्यार बारी खुशी. ताका सकयल घालीचें म्हणून ना. सकयल घालूंक प्रयत्न करता तरी पूण सकयल घालीचें असं म्हूण ना. मुखार वचून घातल्यार पुरो. पेद्रोक आनीक उरले अशें सांगीत आनी सांगलें तुमी जेजूची शुभवार्ता पासार करनाकात वो कशें रावा. तुमी हांगासर जियोवच्याक आमचे कांय आक्षेप ना, आशिल्ले बरें आसच्याक आक्षेप ना, मुखार वचनाकात. हांव आनी तूं आमचें जिवीत एक घडी पळयलें जाल्यार मोगाच्यान कितल्या वर्सांत हांव न्हू आशिल्ल्या कडेनच आसा मोगाच्यान. मुस्तुदनाक आमकां आशिल्ल्या कडेन आसल्यार बेजारी ना. सत्य सांगता आमकां बेजारी आमकां मोगाना. आमी ताका ओरगोन गेल्या म्हणल्यार बरें आसा. इस्रायल इजिप्त घरांत आसल्या कडेन तांकां बेजार भोगूंक वचूना. आमी इतलीं वर्सां आसा म्हणलें तांकां बेजार भोगूंक वचूना. हांगा तावन भायर सरचें म्हणलें मोहनूय तांकां नातिल्लें. पूण सोमी जेजू पळयता आनी तांकां आशिल्ल्या परिस्थितींत हांव भायर हाडूंक तो पळयता. लोकांक त्या फारावाच्या हातांतलें सुटका जायचें म्हणलें आशिल्लें जावंक पुरो. पूण समृद्धी जावन भायर येचें म्हणलें तांकां खंडीत नातिल्लें. कश्ट सकाळीं जावन रात वरें काम दिता त्या खातीर कश्ट रावचें म्हूण आसलें शिवाय तांकां त्या परिस्थितींतून भायर येचें म्हणलें खंडीत मौन नासलें. कित्याक म्हळ्यार ते वाटेर वता आसतना तांकां खाण जेवण सोमा मेळना. त्या वेळार ते म्हणटाले आमी खाल्या गंगा आयल्या आमकां थंय बरें खाण जेवण मेळटलें आमी थंयच वचूंक तयार आसा. आज आमची परिस्थिती अशीच आसा मोगाच्यान. आशिल्ल्या कडेन तावन आमी भायर येवंक तयार ना. आजच्या जाग्यात हांव आजच्या परिस्थितींत हांव आनी तूं भायर येवंक तयार ना. कित्याक आशिल्ल्या कडेन चड उणें उण्णी इतल्यारच रावया म्हणलें मनोभाव आमचें जावन आसा. त्या देखून उडास दवरया. पयल्यान पयलें आमचें चिंता जावन आसा जाय आमी ह्या आशिल्ल्या परिस्थितींत
या क्रिस्मसाक खंयसर हांवें तुवें मुखार कशें जिवितांत वेचें म्हणल्या विशयांत एक गंभीर चिंताप आमी आठोवन थंयसर मुखलें रिस्टोरेशन या आमी कितें बरेंपण जावंक आमी पळयसाय. दुसरें हांगासर पळया, हांव मोठ्यान विवरण करता, विचार मस्तो डीप आसा तो. जेजून सवाल विचारलें, तुका गूण जावंक जाय गे म्हूण विचारूं ना. जेजून सवाल विचारलें, तुका गूण जावंक जाय गे म्हूण विचारूं ना. हांगासर कोंकणी ट्रान्सलेशनार बरयलां, तुका बरो जावंक खुशी आसा. इंग्लिशांत बायबलांत आसचें, डू यू वॉन्ट टू बी वेल, डू यू वॉन्ट टू बी हिल्ड. न्ही, म्हज्यान तुजी परिस्थिती केदाळे कशी म्हळ्यार, म्हाका तुका आसल्या तावन कितें पिडा आसा ती गूण जाल्यार पुरो म्हणून. या आर्थीक संकश्ट आसात तेतून एक भायर आयल्यार पुरो म्हणून. जावंक पुरो संबंध तुटून गेला, एकटी संबंध एक बरो जाल्यार पुरो म्हणून. सोम्या जेजूचें दिश्ट तशें न्ही. सोम्या जेजूची दिश्ट तुका एक संपूर्ण काय, थोडे इंग्लीश बायबलान सांगता, डू यू वॉन्ट टू बिकम होल, तुका संपूर्ण जावंक खुशी आसा गी म्हणून. जेजू आशेता हर एकल्यानी हांवें आनी तुवें संपूर्ण कायाक पावाचें म्हणून. आनी आमचें चिंताप कालें म्हळ्यार एकटे समस्यातून भायर येयल्या पुरो म्हणून. पूण जेजूचें चिंताप कशें म्हळ्यार हांवें तुवें संपूर्ण कायाक पावाचें म्हणून. आनी इस्रायलकारांक इंत जाल्लें, एकटे ते भायर येयले, तांकां भूक लागली, खाण जेवण मेळोना. त्या देखून ताणें म्हळें, ना आमकां खाण जेवण मेळचें जाल्यार आमी थंयच परत वेता म्हणून. कित्याक तांच्या मतींत आसचें सुडकेचें चिंताप लिमिटेड जावन आसलें. पूण देवाच्या चिंताप इस्रायलकारांक संपूर्ण तरान करूंक जाय आसलें, संपूर्ण तरान करूंक जाय आसलें. त्या देखून मोगाचें न्हू, ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार ह्या टायमार तुमी मागता आसतना सोम्या म्हाका हें दी, इतलें पुरो न्ही. हें दिल्या उपरांत अनेक समस्या तुमच्या जिवितांत उब जाता. ताका कालें करताय, ताका कालें करताय, करूंक जायना. जेजू इसार नासा, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, तुका बरो जावंक, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा गी म्हणून जेजू इसार नासा. आनी तो इसार तसो ना, तूं कितल्या वर्सां जावन हांगासर आसाय, तुका कसली पिडा, कसली पिडा तुका प्रारंभ जाली, कशी ती सुरू जाली, घंट्या वर्स दिसा कितले घंटे हांगा बसून आसुल्लोय, ते खंयचीय सवालां स्वामी जेजू इसारता आसतना. स्वामी जेजू डायरेक्ट ताका इसारचे सवाल एकच, तुका बरो जावंक खुशी आसा गी. आज तुमी म्हणूंक पुरो, हांव इतल्या वर्सां जावन अशें आसा, म्हजें कारण अहलेले म्हणजे समस्ये, अहल्या मनशान म्हाका ह्या परिस्थितीक हाडला, ह्या सन्निवेशान म्हाका हाडला. जेजूक तें खंयच नाका. जेजू एकच सवाल म्हज्या मुखार आनी तुज्या मुखार विचारता, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे, तुका संपूर्ण जावंक खुशी आसा गे. खंयच्या खातीर, कितल्या वर्सां, कशें जालें, खालें जालें, खंयच नाका ताका. कितल्या वयसांनी तुका ट्रीट केलें, खंयच गरज ना ताका. दुसरें मोगाचें न्हू. हांगासर आमी 7वें वाक्य हांगासर पळयलें जाल्यार पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हणलो, म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेतना आनीकलोय म्हजेकी पयलो देंवता. हांगा पळया, मनशाक सुडका गरज जाय जाल्यार आनी एका मनशाची गरज आसा. उडा स्टोरी. मनशाक सुडका जाय जाल्यार आनी एका मनशाची गरज आसा. तो 38 वर्सां जावन थंय आसलो जाल्यार जायते ताणें मागणें करना सोंग पुरो, पूण तें ऑटोमॅटीक तो गूण जावना. जेजू मनशा स्वरुपार थंय आयिल्लो आनी थंयसर मनशा सैमान आसलो जेजू, मुखांतर तो गूण जाता. ह्या तो म्हणटा
म्हाका गूण जावच्या खातीर म्हाका मोन आसा म्हाका म्हजो म्हणलो म्हाका म्हाका खंयचोय मनीस थंयसर वचून पावयतलो ना. तो खंयतीन आसलो म्हाका कोणी पावयना म्हूण सवाय या म्हाका एक मनीस म्हाका ताका सोदूंक जावना. म्हाका एक ह्या जाग्यार हांव न्हू अल्या जाग्याक पावोन सो एक मनीस ताणें सोदूना. ताणें काय केलें ताजेच उतरांनी सांगचें जाल्यार उदक हालयल्या वेळार म्हाका तळ्यांत वयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. ताजो म्हणलो कोणी ना तर ताणें सोदूंक ना म्हजो म्हणलो कोणी म्हणी जायचे मनीस. म्हाका कोण म्हणी मनीस जायचे तें ताणें करूंक वचना. जर तर तें केल्लें जाल्यार ताणें एक मनीस ताका सोदलो जाल्यार तो तळ्यांत व्हरता पट्टाकन ताका देंवयता आसलो. आमी पळयता मोगाच्यानो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आज मनशांची गरज आसा. आमकां मनशांची गरज आसा. जिजूक सवाल थंय आयिल्ल्या वेळार ताका मातेवाच्या 12:47-49 वाक्यान म्हणटा थवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान तांकां तुजे लेगीत उलय जाय खंय. पूण जेजू कितें म्हणटा पळया. जेजू म्हणटा आपणाक खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें म्हजे आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण. आनी आपल्या सिसांक हात दोखोवन तो म्हणालो हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. कित्या खातीर अशें सांगलें. ताजी संबंद एक थंयसर आसली. आनी जिजो म्हणटा म्हजी शेवट पावोवंक म्हाका गरज आसची व्यक्ती गरज शिवाय संबंदाचे विचार न्ही. मनशांक कोण म्हाका गरज कोण मनशांक गरज म्हाका त्या संबंदाक ते म्हणजे म्हाका त्या शेवटाक वचून पावयतलें म्हाका मुखार व्हरतलीं गरज आसात. हे भोव कितें करतले आमी पळयता. सांजूच्या 7व्या अध्यायांत 3-5 वाक्य म्हणटा ताज्या भावांनी ताका सांगलें तूं हांगासो भायर सन जुदयाक वच हे वरवीं तूं करताय तीं कामां तुजे सिसी पळोवं. आपूण नावार्देक जायचें म्हूण स्वता तो मनीस आपलीं कामां गुप्ती लिप्ती करिना. असलीं कामां तूं करताय जाल्यार सगळ्या संवसारान तुका पळय सारकें कर. ताजे भावी सयत ताका सत्माने नातलें. कित्याक तसल्या भावांक उडास दवरा. आमी आज मुस्त पडीं आमकां मनशां आसात. म्हज्या भावारी तो आसा हें आसा वो आसा हें आसा मस्त जाणां आसात. पूण तुका जिवितांत मुखार वचूंक सहकार दिवचे कोण आसात की म्हणलें सवाल. हांगासर ताजे भाव आसले तेय ताका पातें नातले तेय ताचे सांगात सकाळ मेळून कळकोळां करताले. मार्काच्या 3ऱ्या अध्यायान 20 वाक्य मी पळयता. उपरांत जेजू घरा गेलो आनी लोक परतून इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साध्य जालें ना. ही खबर ताज्या भाऊ बांदवांक मेळटस ते ताका दर व्हरूंक म्हूण आयले. ताजी तकली फिरवाल्या त्या म्हणटाले. हांव आज कित्याक हें सांगता मोगाच्यानो मुस्तुपोटी आमचे संबंद कितें आसात कितें हांव आनी तूं संबंद म्हणटा ती संबंद व्यक्तीच आमकां मुखार वचोंक सोडनात. आनी हांव आनी तूं चिंता ती आसात न्ही म्हाका म्हणून उडास दवर. म्हाका तें आसा हो आसा ही आसा तें आसा बेश्टें. संबंद दुसरें नीज जावन म्हज्या जिवितांत म्हाका शेवट पावोवंक कुमो करची व्यक्ती दुसरीच. त्या देखून संबंध व्यक्ती म्हाका मुखार व्हरूंक पुरो या दुसरो व्यक्ती एकलो मुखार व्हरूंक पुरो. संबंध हांव संबंध काले म्हणटा फॅमिली गरज न्ही गरज ना म्हूण सांगना. त्या फॅमिली भितर असो व्यक्ती म्हाका कितलें पुरक जावन आसा की म्हणलें सवाल. म्हज्या इश्टां पैकी म्हाका कितले पुरक जावन आसात म्हणलें सवाल. म्हज्या वळखीचे पैकी म्हाका कितले पुरक जावन आसात म्हणलें सवाल. जर तर ह्या सवालाक तूं जाप दिवंक प्रयत्न करनाय तुज्या जिवितांत रिस्टोरेशन जावंक कश्ट आसा. परस पुनर्स्थापन जावंक कश्ट आसा. त्या देखून उडास दवरूं मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत आमकां गरज आसा. आमकां शेवटाक पावोवंक कुमो करचें तसलें व्यक्तीची गरज आसा. ती आसा तुवें आमी देवा कडेन मागोवंक जाय. सोम्यान जेजू आमकां असल्या व्यक्तीची आमकां फावो कर.
तो 38 वर्सांनी आसा जाल्यार कारण एकच, ताका सही करचो आसलो, ताका मनीस ताच्या सांगाता कोणी नासलो. आज हांव आनी तूं एका परिस्थितीर आसा जाल्यार हाका कारण एकच, म्हाका आनी तुका सही करन मुखार वरचो आसलो मनीस ना. हांव आनी तूं चिंता ह्या आजच्या परिस्थितीर बऱ्या तरेन आसा, म्हाका तो आसा, हें आसा, वो आसा, वो आसा, पुरो म्हणटा, पूण कोणी म्हाका आनी तुका मुखार व्हरता आसना. खंयसर गे समस्या आमच्या जिवितांत मोगाचो न्हू. पुनर्स्थापन जावन मुखार वचूंक आमकां समस्या आमचे सवे आसचे व्यक्तीच जावन आसूंक पुरो. देखून आज आमी दिश्ट गुंडायसाय पुनर्स्थापनाच्या विशयान चिंता आसतना म्हाका पुनर्स्थापना, म्हाका म्हजें लायफ रिस्टोरेशन जावन मुखार वचोंक म्हाका कोण सही करचो मुजें तें आसा. जर तर ना जाल्यार तसल्या एका व्यक्तीक सोदा मोगाचें न्हू. तसल्या एका व्यक्तीक सोदा, कोणी तो व्यक्ती आसा आनी तो पयसो आसा, ताका आमी रेकॉग्नायजच करना. तो आसा, तो आमकां जाय तितली सही करता जाल्यार त्या मनशाक आमी रेकॉग्नायज करूंक तयार ना. कित्याक आमचे दोळे इतले मंद जाल्यात की आमच्या बोवाऱ्याची मात्र आमकां दिसतात, पूण ती उपकाराक पडनात, ती उपकाराक पडनात. त्या देखून त्या विशयंत हांवें तुवें गंभीरतारान हांवें तुवें चिंती जाय पडटा मोगाचें. तिसरें उडास दवरया आमकां थंयसर त्या वाक्यान आमी पळयलें जाल्यार जेजून तें अजाप करता आसतना थंयसर पिडेस्त ताका जाप दिली, सायबा उदक आलेल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूय ना. हांव देवूंक वयतना आनीक लोक म्हजे पयलो देंवता. एक निस्सायक परिस्थिती. ह्या व्यक्ती लागीं चिंता बसलें खालें म्हळ्यार उदकांत देंवयल्यार मात्र हांव जाता. एकच ऑल्टरनेटीव म्हज्या आनी तुज्यान ती आसचें कशें म्हळ्यार तकलेंत ह्या आसच्या परिस्थितींतून भायर येवंक हांवें आनी तुवें मनशा चिंतपान एक वाट चिंता, ती मात्र वाट म्हूण आमच्या मांड्यान आसच्या हर एकल्याच्या. पूण स्वामी जेजू थंयसर येवन म्हणटा, तुवें चिंतलें बरें, तुका भायर येवंक एकच वाट न्हय, दुसरे वाटय आसात. स्वामी जेजू कोण म्हणटा मनशाक गुर्तू नासलें. तो देवाचो पोतू या ताका दैवीक सकत आसा तें कांय गुर्तू ना. पूण जेजू मनशा स्वरुपार आसलो. जेजू म्हणटा, हांव सांगता उठ आनी चल, हांव सांगता उठ आनी चल. आनी मोगाच्यान तो उठता आनी चलता. ताणें चिंतलें बरें न्हय, केवळ त्या उदकांत दैवीक वारें वळटल्या त्या उदकांत बुडल्या वेळार मात्र तो गुण जावचो न्हय, बगार सर्वेस्पराक खंयच्या रुपारी तुका आसल्या परिस्थितींत जावन भायर हाडची सकत आसा म्हणलें आज हांवें तुवें वळखून घेवंक जाय. आज हांवें तुवें वळखून घेवंक जाय. नांतर हांव आनी तूं उरल्या बरेंच त्याच परिस्थितीर आसल्या परिस्थितीरच हें क्रिस्मस व्हरतलें आनी मुखलें 25 क्रिस्मस आमी करूंक पुरो. पूण आमची परिस्थिती रिस्टोरेशन, ह्या पुनर्स्थापन, ह्या समृद्धी केदींच जावचें ना. तिसरें मोगाचें न्हू, आमचे थंय आसूंक जाय भावार्थ. जर तर मुस्तुबुटी आमकां जाय पुरतो भावार्थ ना, त्या देखून आमकां मुखार वचोंक जाताच ना. चिंतूंक पुरो हांव आनी तूं पातकी आमी मुस्तू बरें जाचें जायचें. पाताक मनशाक अडखळ आडयता. त्या देखून आराधना वेळार पाद्रापान सांगलें, सांजू हांव उलो दिलो वांकडे तिंकडे वाट आसली नीट करा. खंडीत जावन हांवें तुवें करूंक जाय. पूण पातका वरवीं जेजूचो हात म्हाका तुका सही करूंक जाता जायना तितलो मोठो न्ही मोगाच्यान. जायते आमी वांजेल्यांत उदाहरण पळयता, ते पातके मनीस जाल्यार जेजू वचून तांकां गूण करता. ह्या थळ्यांत भायर त्या 32 वर्सां आसल्याक ताणें कांय कुमसार जावंक वचोंक ना. बगार जेजू थंयसर आसलें पळयता, ह्या व्यक्ती कश्ट जाल्लें वळवळ्ळें पळयता आनी म्हणटा तुका वचून हांव गूण करता म्हणटा. आज हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय. हांवें तुवें पातकातावन भायर येवंक प्रामाणीक प्रयत्न करी जाय. 32 वर्सां आसता आसतना जायते फुडें तो रडला जावंक पुरो, स्वामी हांव म्हज्या जिवितांत इल्ली सूख केल्या, म्हाका तूं बक्षी म्हूण मुस्त फुडें रडला जावंक पुरो. आनी ताजो परिणाम जावन स्वामी जेजू त्या जाग्याक वचून थंयसर पळयलें जावंक पुरो. कित्याक नितळ काळीज आसल्या कडेन देव ऑटोमॅटीक एट्रॅक्शन जाता. पूण त्याच वेळार हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय. आमी नितळ अंतस्करणांत असल्यार पावना. बगार म्हजे थंय आनी तुजे थंय भावार्थ गरज आसा. आमकां पुनर्स्थापन जावंक भावार्थ गरज आसा. आमी पळयता कोरिंथकारां बरयल्या 2 पत्रांत 5वें वाक्य म्हणटा, तुमी भावार्थांत जियेतात वा ना हे विशयन तुमचे तनके करून घेया.
जेजू ख्रिस्त तुमचे ते आसा म्हणून तुम्ही नेणान जाल्यात काय तुमच्या प्रयत्नांत तुम्ही सुफळ जावंक नान जाल्यार अशें घडात म्हळ्यार जर तर जेजू तुमच्या सांगाता आसा म्हणलें तुमकां भावार्थ ना जेजू तुजे सांगाता आसा म्हणलें जेजू खालें करूंक साध्य आसा म्हणलें भावार्थ तुका ना रिस्टोरेशन जावंक साध्य ना पुनर्स्थापन जावंक साध्य ना त्या देखून आमी पळयता सालुकाच्या 17व्या अध्यायांत थंयसर 10 कोटकारांक नितळ केल्ल्या विशयंत 11व्या वाक्यात आमी पळयता 19व्या वाक्या पर्यंत मोठ्ठें हांव सांगता मोगाच्यान वेळाच्या अभावान थंयसर जेजू थंयसर वता आसतना 10 कोटकार ताचे लेगीं येतात तुमी जाणात कोडाची पिडा म्हळ्यार कोणी लागीं येवंक ना खंयसर तेणी बहिरंग येवंक ना आंग घणटा मनीस कांटाळटा वकात त्या पिडेक नंतना आनी असल्या परिस्थितीर बाचाविसना वैद्यकीय लोकांत ह्या संवसाराच्या खंयच्या नियमा प्रमाणे ती पिडा गूण जावंक असाध्य मनीस कांटाळटात भायर येवंक जायना कोणाक आपडूंक जायना आनी असल्या एका संदर्भार ते येतात आनी जेजू लागीं म्हणटात जेजू मेस्त्री आमचे काकुळकर तांकां पळोवन जेजून म्हळें वसा आनी तुमकांच ह्या जागाक दाखया वेता वेता ते नितळ जाले ताणें म्हणलें इतलेंच जेजू म्हजे काकुळकर आस्पत्र्या भायर आराधनान सांगलें पत्की जिणे बदलूंक गो सांजो हांव उलोव दिता आनी इतलेंच ताणें सांगतलें म्हजी काकुळकर काकुळत म्हजे कर पत्का हांवें केल्यांत पूण म्हाका बक्षी म्हजे काकुळत कर म्हज्या रस्त्यातून नितळ करना सोमा वाटे घेया आनी जेजू म्हणटा तुवें पत्का रोडून काकुळत कर म्हणून मागल्या वेळार जेजू त्या 10 जाणां कोटकारांक म्हणटा वसा आनी तुमकांच ह्या जागाक दाखय येता वेता वेता ते नितळ जाले केदळे नितळ जाले मोगाच्यान जेजून सांगल्या वेळार नितळ जाल्ले न्ही पळयत पुस्तक म्हणटा तक्षणच ते नितळ जाले म्हणून सांगना पळयत पुस्तक म्हणटा वेता वेताना नितळ जाले त्या देखून आज हांव कुमसार जालो कुडले म्हाका ते कुडले म्हाका मेळ्ळा आसय हांवें काकुळ देवा कडेन मागली कुडले म्हाका मेळ्ळा आसय जायना भावार्थून देवा लागीं दवर आज बरें कुमसार जालोय देवा कडेन संबंद दवरूंक काकुळ तुवें मागली तुज्या जिवितांत प्रारंभ जाता पुनर्स्थापनाची ती वाट आनी पळयत पुस्तक म्हणटा असाध्य म्हणल्या परिस्थितीर आशिल्ल्या त्या 10 कोटकारांक वेता वेता वेताना कितलो वेळ गेला म्हणून आमकां गुत्तू ना मोगाच्यान वेता वेता वेताना भावार्थान ते गेले वचून ह्या जागाक दाखोवच्या खातीर गेले तांकां थंय गूण जाले ते भावार्थान कांय जावन आसा म्हणल्यार कांय जाता ना केदाळा भावार्थान ह्या जागाक दाखय म्हूण सांगला सोम्यान हांव वचून दाखयता म्हणटा आसतना भावार्थान तांच्या तांकां गूण केलें मुखार सरून हांगासर म्हणटा 10 जाणां पैकी एकलो मात येवन उपकार भावार्था आनी जेजू म्हणटा 10 जाणां एकलो मात आयले न्ही आनी जेजू त्या व्यक्तीक म्हणटा तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो कित्याक हें म्हत्वाचें जाल्यार उरले 9 जाण गूण जावन गी 10 जाणांक पळयत पुस्तक म्हणटा वेता वेताना नितळ जाले 10 जाणां पैकी एकलो येवन उपकार भावार्था आनी जेजू म्हणटा उपरांत जेजून ताका म्हळें उठ तुजें वाडदन चल तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो हांगासर आसा व्यत्यास शब्द हांवें सुरू उपयोग केल्लो जेजून त्या 38 वर्सांच्या व्यक्तीक थंयसर आसल्या विचारलें तुका बरो जावं खुशी आसा गी त्या 10 जाणांची पिडा गूण जाली मोगाच्यान त्या 10 जाणांची कोडाची पिडा गूण जाली पूण ह्या व्यक्तीक देवान बरो केलो म्हणल्याचें आनी पिडा गूण जालें म्हणल्याचें व्यत्यास कितें पिडा गूण जाल्यार परत पिडा येना म्हूण कांय गॅरंटी ना पिडा गूण जाल्यार तुज्या आर्थीक परिस्थिती समान जाता म्हूण कांय ना पिडा गूण जाल्यार तुज्या कुटुंबाची तुका फाटीं स्विकार करतात म्हणून ना
पिडा गुण जाल्यार तुका समाजांत स्थान मन गौरवान तुका जिवंक जाता म्हणून ना. पिडा गुण जाल्यार परत तुका जिवितांत विविध समस्या येतात म्हणून ना. पूण केदाळा तूं पूर्ण जाताय बरो जाताय. त्या दाळा मुखार समस्या आयल्यार देव टक्का करणं थंयसर समस्या एकत येनातले बरें पळयता आयल्यार ते परिहार जातात. हांव तूं मुस्तुपुटी मोगाच्या आमच्या जिवितांत देवान मुस्तुमकान तुका बरें केलां. दॅट इज नॉट ए रिस्टोरेशन. हांवें तुवें चिंतचें कशें मागलें मेळ्ळें कुडलें पुनर्स्थापन जालो न्ही. मागलें मेळ्ळ्यार मात्र न्ही केदाळ हांव पूर्ण जाता. जेजू ह्या संवसाराक येयलो हांवच्या दव्याद्यान दवे वाक्य म्हणटा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक भरपूर मापान जीव दिवंक संपूर्ण तरान बरें करूंक. त्या खातीर उरल्या नवांक खोडाची पिडा गुण जाल्यांक बरो. आनीक पिडा येताना ताका देव काकूळ दाखयचें म्हणून ना. पूण ह्या मनशाक जेजू म्हणटा तूं तुज्या भावार्थान बरो जालोय. मुखले समस्या येत आसतना येनातले बरें राखचें. ह्या व्यक्तीक ताच्या व्यक्तित्व संपूर्ण तरान तो बरो करना ताका आशिर्वादार पाटीन धाडटा मोगाच्या न्हू. त्या देखून उडास दवरया ह्या फेस्ताक हांवां तूं मागता आसतना माग्या देवा लागीं सोम्या आमकां परिपूर्ण कर. जोवन होगडावन घेतलें जायतें होगडावन घेतलें सोम्या पूण ताका पुनर्स्थापन केल्ल्या वेळार दोडथ्यान तुवें आशिर्वाद केलें. पुनर्स्थापन म्हळ्यार तितलेंच न्ही सोम्यान जेजूच्या त्या उतरांनी. जेजूच्या उतरांत पुनर्स्थापन रिस्टोरेशन म्हळ्यार डबल जावन आशिर्वाद जावन फाटीं येवचें. आज तूं खंयच्याय परिस्थितीर तूं आस मोगाचो न्हू. पूण जेजू तुका पुनर्स्थापन करता आसतना जेजू तुका तुजें तें तुका बरो करता आसतना तो करता आसतना दोडत्यान आशिर्वाद जाताय. आज तो रावल्या कडेन रावनाका. त्या कोटकारांनी सांगलें वसा तुमी म्हणून. त्या 30 वर्सां जावन गूण जाल्ल्या की सांगलें वो सांगात हांव नाल्यार तूं थंयच रावून परत तेंच्या एट्रॅक्शन जायनाका. हर एकल्यांक म्हूण जेजून सांगचें मुखार सन तुमच्या जिवितांत वसा. जिवीत हर एकल्याचें ह्या क्रिस्मसाक सर्वेस्पर देव विशेष रितीन आशिर्वाद करून दी. हर एकल्याचें जिवन पुनर्स्थापन जावन दोडथ्या रितीन आशिर्वाद जावं दित. सोमी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश जें कितें आमकां पुनर्स्थापन करूंक आयला ते उद्देश ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार जारयेक येवन मुखलें नवें वर्स आमी कित्याक मेटांक येता मोगाचें न्हू. थवळ वर्त्या रितीन आमकां तें मुखलें वर्स संभ्रमान संतोशान पुनर्स्थापन जाल्लें अनुभव करना अनुभव सांगो. हें क्रिस्मस सर्वेस्पर देव हर एकल्यांक फावो करून दी म्हणून तुमकां हर एकल्यांक मागता मोगाचें न्हू बरें क्रिस्मसाचें फेस्त. Let us surrender to the mighty Lord. All our intentions, everything that we are, let us surrender our state of being, our soul, our situations that we are going through. Lord, make us well. Heal us from the inside out. Lord, change our situations. Remove every diseases from our families. Remove the afflictions from our lives. Lord, we pray a supernatural restoration of your divine favor over our life. We pray supernatural touch of the Holy Spirit, not only on our minds, our hearts and our soul, but may the fragrance of God spread through us to our neighbors. May the touch of God come mightily in our life. Lord, we are praying as you are restoring our life, as per your word, make us well. It may be well with us everywhere that we are going. Lord, we specially pray for everyone who is sick and suffering. May during this Christmas season, let them receive a divine healing and deliverance. We pray supernaturally families may be restored. Supernaturally, peace may flow into the families. We pray, Lord,
let every hindrance in their life be removed in the mighty name of Jesus. Jesus, Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. പഴയപടം My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. I praise you with all my life. I praise you with all of my strength. With all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, in you. Lord, we pray, restore everything in us. We pray and decree and declare every situation in our life right now be supernaturally restored according to the blessings and plan of life. Lord, we pray every blessing which is stolen right now, let it be restored. Every problem that we are facing right now, we pray supernatural peace may flow in our life. Lord, we pray every finance and honor that is stolen away, every health that is stolen away, like how God restored Job, restore our life. Fill us with your divine graces. Lord, we pray that supernatural opportunities may come up in our life. We pray supernatural graces may flow in our life. Everywhere that we are going, whatever we have lost, right now, may the blessing and the power of God enter our life. May the mighty hand of God come in our life. Lord, we pray according to your time, according to your season, wherever we have fallen short, right now, let it be restored. Let it be pressed down and flown in our life. Every place that we are, let there be a supernatural elevation. Let there be a supernatural restoration according to your plan. Lord, we pray, may the power of your presence enter our life, enter our hope in your promise. Lord, let us have more graces. तुझ में मेरा जीवन, तुझ में मेरे शक्ति, तुझ में मेरी आशा, तुझ में प्रभु। तुझ में मेरा जीवन, तुझ में मेरी शक्ति, तुझ में मेरी आशा, तुझ में प्रभु। तुझ में मेरा जीवन, तुझ में मेरा शक्ति, तुझ में मेरी आशा, तुझ में प्रभु। जिंदगी भर में पूजूं तुझे, जिंदगी भर में तेरा नाम। पूरी जिंदगी, पूरी शक्ति भी और आशा तुझ में भी है। My heart is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, in you. I praise you with all my heart. I praise you with all of my strength. With all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we pray in this Christmas, may there be a supernatural transformation in our life. May Christ be born in us. Let everything about us be in Christ. Let everything about us transform. Lord Jesus, we pray, let your supernatural grace come in our life. As Christ is being born in us, let our thinking be renewed according to the plan of God. Let our mouth speak the glory of the Lord. Let our living being be transformed according to the plan and the will of God. Lord, we prophetically pray and declare this season may it not pass us by. Let every blessing that you have planned upon our life, let every change that we have declared, let it come during this Christmas season. As Christ is being born in us. Lord, every plain land, let it be made fertile by the mighty hand of God. Let every problem be resolved by the mighty power of God. Let every door which is locked, let it be opened by the mighty power of God. Lord, we also pray for a fresh anointing and your presence in our life. Let everywhere that we are going, may the presence of Christ be seen in us. Let every door which is being locked, let it be opened by the utterance of your divine name. Lord, we pray wherever we are standing, we pray for a supernatural shift, supernatural focus in our life, supernatural dedication to God's plan. Let the mighty power of God enter our lives, enter our families, enter our workplace, enter everywhere that we are. May everything about us be transformed in the divine light of God. Lord, we especially pray every blockage in our life, everything that is stopping us from elevation, right now, let it be broken. May the restoration of God come without any pains and sorrows. Lord, move in our life. I stirred your fang for the water, so my soul long after you. You alone are my heart's desire and long to worship you. I stirred your fang for the water, so my soul long after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Dhanani magna manani garam divya sadantaka amcharaya ani dhanani magna manani garam divya sadantaka amcharaya. या मौन उपरांत सुम्याचे 1001 घडी पर आमचे मध्ये बघूया. ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरया. ह्या घडये आमकां हर एकल्यांक तो पळयोवन आसा. आमच्या जिवितांत घडचे हर एक संगत तो जाणा. म्हज्या जिविताची घडशी घडितां
आणि कोडू घडीता एक घडीभर सोम्या मुखार समर्पण करचे प्रयत्न करूया. आमच्या काळजांत असचे भे भिरांत आखांताची बगना, आमच्या मतींत असचे टेन्शन आणि इतर रीतीचे चिंतना, आमच्या कुडींत असची असक्तकाय आणि पिडा, सगळे सोम्या मुखार एक घडीभर समर्पण करूया. सोम्या संगता होतोड वेळ करसूंक आमी आयल्या. विविध ते समा विविध इरादे आमच्या काळजा मनांत आसात मोगाच्यान. आमचो देव आमचो मोग करचो, आमकां आयकोंचो, आमकां संगत दिवचो, आमची दुकां पोचचो. तो जावन आसा करो इम्मॅन्युएल. त्या उतराचो अर्थ आमी हर एकली समजता, आमचे संगता आसचो देव तो. आनी ह्याच बावट्टान आनी पातयेनेन आमच्यो हर एक गरजो मौनपणी सोम्या मुखार आमी दवरया. उगडास काडया आमी आमच्या कुटुंबाचो. मुगळा जेजू, आमची कुटुंबां तुज्या पांयांतळी आमी समर्पण करता. कुटाम आमचे जिवीत रुपीत करचे शाळ. आमकां बावडतान वागोवचो जागो. एका आल्तारी बोवारे आमी संगता मेळटा, एका मेजा बोवारी आमी संगता मेळटा. आनी ह्या मरिफात आमचे व्यक्तित्व रुपीत करूंक हे कुटुंब आमकां आदार दिता. त्या घडये सोम्या आमच्या कुटुंबांत तूं जल्मून ये. ह्या संवसाराक हाड नायिल्लो तो मोगाचो संदेश, बुकसानाचो संदेश, राजी संदानाचो संदेश आमच्या कुटुंबांत आसा करूंक सोम्या तुजें येणे आमच्या कुटुंबांत जावन दी म्हूण ह्या घडये आमी आशेता आनी तुजे लागीं आमी मागता. आमची कुटुंबां तुका दिता, तुजे कृपेची गांडेसा. आमची कुटुंबां तुका दिता, तुजे कृपेची गांडेसा. ओ जेसू, ओ जेसू, कर आमकां तुजे सकी. ओ जेसू, ओ जेसू, कर आमकां तुजे सकी. ह्या आराधना वेळार सोम्या विशेष करून आमी मागोंक आसा पिडेस्त भाव भयणी खातीर. तुजे विशेष सकत ह्या हर एका पिडेस्तांचेर वत म्हूण सोम्या आमी तुजे लागीं मागता. हो आमचो पंगड संगता मेळटा आसतना विशेष करून आमी पिडेस्त भाव भयणींचो प्रत्येक रितीन उगडास काडून तांच्या त्या सवां खातीर, तांच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागता. जायत्या जाणांनी आमच्या लागीं सांगलेलें आसा, तांचे ते सवां आमकां धाडलेले आसात. प्रत्येक करून मगळा जेजू कॅन्सर पिडे वरवीं कसून आसच्या जायत्या लोकांनी तांचे मागणे आमच्या लागीं सांगलेले आसा, तांची दुखां आमच्या लागीं सांगलेली आसात. ह्या घडये सोम्या बावडतान आनी पातयेन सोम्या तुज्या पांयांतळी आमी दिंब्यांनी आसा. आतांच्या वांजेलांत नव्या अध्यायांत आमी वाचलेले घडीत आमी उगडासा काडयेत. ते दोग कोरडे तुज्या फाटल्यान आयले, बावडतान तांणी मागले, दाविदाच्या पुता आमची खाक उलट कर म्हूण तांणी मागले. तांच्या मागण्याक तुवें कान दिल्ले बरी सोम्या. ह्या घडये आमी तुजे मुखार तेंच मागणे करता.
दाविदाच्या पुता ह्या पिढेस तांची तुका कुळत कर. त्या संसाराक तू येवता आसाय. तुझ्या येण्याची लक्षली तयार आम्ही करनासा आसता मगळा जेसू. विशेष करून या पिढेस्त भाऊ बहिणीक सोमिया तुझ्या आशीर्वादान बर सत्तेन बर तुझ्या पवित्र रक्तान तांचे घायत थांबय तांची पातकां बगोस आणि नवे जिवीत सोमिया तांकां तू उदारपणी फावो कर म्हण तुझ्या लागीं बावाडताना आमी मागता. सोमिया जेसू ताळ्या मुझ्या कांती गणिया जेसू मागण्या गुमांतून दी कुरपेची पीडेन मुझ्या समिया सदाच वाळून दे कुरपेची पीडे मुझ्या समिया सदाच वाळून दे. सोमिया ह्या घडया आमी मागता आमचे खातीर तुझे मुखार आमी आसाव. ह्या घडये जावं पुरो आमी आमच्या घरांनी आसाव, आमच्या हंतुळणार आसाव, जंय खंय आमी आसाव ह्या आराधनांत भाग घेवन आसचें आमकां हर एकल्यांक तूं पळयोवन आसाय. आमचें जिवीत तुका कळीत आसा. आमच्या जिविताची हर एक घडीत तुका कळीत आसा. सोमिया हांव आयला शिवन सोमिया तुजो सांगात ह्या घडये. ह्या आराधनांत भाग घेता आसतना सोमिया म्हज्या वैयक्तीक तेसावा खातीर हांव ह्या घडये मागोन आसा. म्हजें जिवीत कश्टांचें जालां, म्हजें जिवीत दुखाचें जालां, म्हज्या जिवितांत नाना रितीच्या संदिग्ध परिस्थितीक हांव पावलोलो आसा. मगळा जेसू ह्या घडये म्हजी हर एक तेसावां तुज्या मुखार हांव दवरतां. ती म्हज्या भलायकेचें आसूं पुरो, आर्थीक कश्टांचें आसूं पुरो, म्हज्या वावरा जाग्याचें आसूं पुरो, म्हज्या घरांतलीं आसूं पुरो, म्हज्या मोगाच्यांच्या खातीर आसूं पुरो. ही सगळी तेसावां सोमिया तुज्या पांयांतली ह्या घडया पावडटाना हांव मानता. ह्या तेसावांक सोमिया तूं स्पंदन कर. ह्या तेसावां तूं स्विकार कर सोमिया. आनी ते करून तूं दिताय तें समाधान, तूं दिताय तो सुशेग सोमिया आमकां हर एकल्यांक उदार मापान फावो कर म्हण ह्या घडये आमी तुज्या लागीं मागता. हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळं म्हाका सोडूंगार हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळं म्हाका सोडूंगार हांव समर्पिता. सोमियाची बेसावां घेवन काही दिसाव्या. Itia boda sakramenta sostangaman koruya purviratia rupa bodha navyariti adarya sarvon vecha ustapishya bavartache mortibhyam Sashi Mapa, Tashi Suta, Ullasani Stutiza, Podvi Mahima Sasna Sasna, Eka Stalyan Harsita, Tuka Dogancha Spirita, Sama Sama
वा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो बुगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेता निराश करताय सासनाच्या सासना. Amen. समेच्या बड्यान मरी वरी कोबर हाडली आणि पवित्र गर्भेस्त